Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Mapusa municipal कावन्सिलाची special meeting आशिल्ली. एक रिजोल्युशन दोन पास जाली. एक म्हटल्यार की फुटसाल ग्रावंड ते बांदूंक सोदता हांगा हावजींग बोर्डान, आनी दुसरें आसलें ती ओल्ड मार्केट जी म्हापसाचें आसा जी स्कुलाचे अंडर ताचें फूल रिनोवेशन जातलें. अशें एक 30 कोटीचे प्रोजेक्ट जे दोनूय धरून आसा आनी ते जी स्कुलानूच तेंचें सगळ्यांचें काम करपाक जाय. फुटसाल हो ग्रावंड आमी बांदपाक पळयता, कारण म्हापश्यान आमचे तशें व्हडलेशे भुरग्यां खातीर तशें ग्रावंड ना आनी त्या खातीर भुरग्यांक ग्रावंड मेळचो म्हणून फुटसाल ग्रावंड हो आमी बांदता. यात्री निवास जी पयलीं आसली, जे 20 वर्सां पयलीं एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसलें यात्री निवास, त्या हेचेर आमी हे फुटसाल ग्रावंड बांदपाक केल्लो आसा. आनी प्रकाश भिवशेट हेणें मातशें ऑब्जेक्शन केल्लें आसा. ऑब्जेक्शनूय म्हणिना तो की आपूण आसा डेवलपमेंट आनी ग्रावंडा खातीर, पूण तो कितें म्हणूंक सोदता पळय तो एग्जॅक्ट तेज्या कळना. त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी हो फुटसाल ग्रावंड बांदपाचें थरयिल्लें आसा. दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो म्हापशा खातीर बाब पर्रीकर सीएम पयलीं आसले तेन्ना 20 कोटी आमकां मार्केटा खातीर दिता म्हटलेलें आनी सुरवात पासून आमी ते 20 कोटी कावन्सील आमचें घडलें तो तेन्ना पासून आमी चिंत्ताले की ह्या हेचो कितें तरी उपयोग करचो, कारण हे जे सरकार आसा माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्या मार्गदर्शनान तुमी पळयल्या खुबशे प्रोजेक्ट जाले आनी बरें काम जाल्लें आसा. जर आमकां म्हापशा खातीर आनी म्हापश्या मार्केटान हे खूब विशय आसा हे तुमी हारोहार पेपरार हाडत आसता आनी तुमी बी जाणवता. ह्या माध्यमांतल्यान जर आमकां जी सुडा हे जर आमकां तो प्रोजेक्ट हातीन घेता जाल्यार हांव प्रमोद सावंत गोंयचे आमचे सीएम हांकां धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमकां बाप आमचे म्हापश्याचो आमदार फ्रांसीस आमचो जोस्वा डिसोजा हेंचे सुद्दां ताका खूब प्रयत्न. कितें रेजोल्युशन हाडलां पळय तें बरोबर न्हू. कसलें रेजोल्युशन तें? हें तें कशें स्टेडियम बांदता, फुटबॉल स्टेडियम बांदता कितें कळ्ळें न्हू. ते बेकायदेशीर चुकीचें आसा अशें म्हणपाचें? बेकायदेशीर हांव म्हणना, पूण तें रेजोल्युशन येयलां पळय तें बरोबर न्हू. ऑलरेडी मरे ते प्रॉपर्टीचेर डिस्प्यूट आहा. रेजोल्युशन यात्री निवासाक घेतलेलें आसा, कळ्ळें? आनी ऑलरेडी तेंच्यांनी स्टे ऑर्डर घेतल्या, जे कोण टेनन्स आहा पळय ते रावतात पळय तेंच्यांनी. सो इतले गोश्टी आसतना how we can take the resolution for the same matter on the same land? You are saying same land, same survey number, same petition number.